जाणटेली आसली घरान आनी सडनली तो सायडीच्या रुमान न्हिदलेलो ताका हे जाल्या उपरांत हे वयता पालोवपाक वयता जाल्यार चान्स ना लॉक केल्लेले आसलेले आनी तो नासलो घरा कडेन की डायरेक्ट वयर वाशांक आग लागून सबन घराचे अर्दे ऑलमोस्ट हे जाल्लेले तितल्यान सडनली आमी हेका कॉल केलो आमकां कॉल येयलो की अशें अशें हे जालें म्हणून तेन्ना इमिडियटली फायराक कॉल केलो आनी तेंच्यांनी पयलीं तेच्या पयलीं गेले इमिडियटली जाता तितले बेगीन ते पावले तेच्या पयलीं आमचो एक लोकल सुद्दां एक फायर ब्रिगेडांतलो आमचो एक ड्युटेर वयतालो ताका कळ्ळ्या बरोबर तो सुद्दां ऑन द स्पॉट ह्या स्पॉटार पावून तेणे हेल्प केली आनी तशेंच पंप बिल इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे आमचे जे लायनमॅन आसले ते स्पॉटार ऑन द स्पॉट पावले आनी आतां हे पयले जाल्यार हाफ ऑलमोस्ट त्या घराचे हे ऑलमोस्ट अर्दे हे जावन गेल्ले तेंच्यांनी अर्दे हाफ सेफ केल्ले तेंचे कितें कितें सामान आसलें भितून रुमान हे पळयता जाल्यार कांय तशें हें उरोंक ना भितून सगळें ऑलमोस्ट मेल्ट जावन गेल्लेले आसले तरी आसतना लोकलांनी हांगासर आसले तेंच्यांनी हेल्प केली ते हे करपाक तेंकांय हे करता आनी तशेंच आमचे भाईक सांगल्या बरोबर इमिडियटली भाई स्पॉटार ऑन द स्पॉट पावले तशेंच आमचे मेंबरय आहा सायडी पंचायतीचे ते बी स्पॉटार आयज पावल्ले आसा आनी भाईनय सांगलेले आहा की ते घराचे कितें आहा ते आपूण आपल्या स्वताच्या खर्चान हे रिपेर करतलो आनी दिता इमिडियटली जाता तितले बेगीन करून दितलो ताका लागून तेंकांय बी थँक्यू म्हणटा की अशा हेका आपूण स्वता येवन एक हेल्प करता म्हणून आपले एक हे करता ताका लागून ओके गीत बघ आयज आमी पार्शे हांगासर आहात आनी वायट घटना घडल्या की आमचे प्रतीक कान्नायक तेजे भुरगो हेंच्या घराक उजो लागलो आतां उज्याचो कॉज कितें तो फायर ब्रिगेड फायंड आवट करता पूण तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा की तेंच्यांनी सगळो जे लॉसीस जाले ते एक पंचनामो रेडी करचो म्हणून जेणे करून मामलेदाराक रिपोर्ट दिवन ते गव्हर्मेंट लेवलाचेर तांकां कितें मदत मेळटली ते प्रोसेस ते स्टार्ट जातले पूण आतां मीन वायल तेंचें जें घर जें तुमी पळयलात जाल्यार कंप्लिटली लॉस जाला आनी वयले वाशे जावन नळे सगळे ओपन म्हणजे काबार जाल्ले आहात आनी बेगिनात बेगीन तांकां रिपेर करपाची गरज आसा ताका लागून ऑलरेडी आमच्या टिमीक आमी सांगलां फाल्यांच्या फाल्यां कामूय स्टार्ट जातलें आमी आमच्या ओन कॉस्टाचेर ते एंटायर जे लॉस जाला ते रिपेर करून तांकां इमिजिएटली विदीन 3-4 दिसां भितर रिपेर करून दितले जेणे करून तांकां परत रावपाक हांगासर बरे भशेन मेळटले हांगासर आमच्या मदीं आमचे पंच मेंबर अजीत मोरजकर आहा तसो लोकल पंच आमचो स्वप्नील आहा आनी बाकीचे आमचे ग्रामस्थ हांगासर ह्या वाड्या वयले आसात सो ही एक तांकां सपोर्ट करपाक सगळे जाण हांगासर येयले म्हणून तेंचे धन्यवाद म्हणटा इमिजिएटली जाता तितलो प्रयत्न आमचो इतलोच आसतलो की अशें घटना जाल्या उपरांत आमचे कडेन प्रायोरिटीन तांकां तेंचे नीड कितें आहा ते नेसेसिटी कितें आहा ती फुलफील जाता ओके प्रतीक खंय आसा काम सुरुवात जाताला तुला असला 4-5 दिवसांनी उपेग जाताला नेक्स्ट चांगला फाल्याच्यान काम स्टार्ट करता लायटीचं काम सगळं जाता मी घरान आसलं दुखता घरान फटाफटा जाता म्हणून भायर सरलो म्हणून वाटालो पिल्ला सुद्दां तुमकां काय जावं ना ते इम्पॉर्टंट पुरो रे देवा तयार केव्हाय करून दिवया तू सांग तुका पाणी पाणी
नमस्कार, आम्ही पारशा पेडणे हांगा आसात आणि आज सकाळी 10 सुमार हांगा एका घराक आग लागल्या आणि बरेचशे एक 2 ते 3 लाखाचे लुकसाण जाल्ले आसा आणि टायमार फायर ब्रिगेड जे आसात स्पॉटार पावले. ताच्या उपरांत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्टाफ पावले. मागीर लोकल सगळ्यांनी मिळून खुबशे तेंच्यांनी प्रॉपर्टी वाचयल्ले आसात आणि एकंदर 2 सिलिंडर आशिल्ले ते दोनूय सिलिंडराक खंयच आग लावूंक वचपाक दिवंक नात आणि फायर ब्रिगेडीन बरेच वावर करून तेंच्यांनी वाटायल्ले आसात. आता स्थानिक आमदार जीत आरोलकर जे आसात हांगा आयिल्ले आसात आणि तेंची फॅमिली जी आसात रडटात. त्यांचे खूपशे लुकसाण जाल्ले आसा. कशें लागले कितें जालें शॉर्ट सर्कीट अशें म्हणटात, पूण जीत आरोलकर हांच्यांनी तांकां सांगलें आसा की तुमचें जें कितें आसा तें आपण बांदून दिता, सॉल्व करून दिता, कांयच भिवपाची गरज ना अशें तांच्यांनी तांकां विश्वास दिल्लेले आसा. सध्या फायर ब्रिगेड जे आसात भितरले जे अजून कबड, TV, फ्रीज जे ऑल इलेक्ट्रीक एप्लायन्सीस आशिल्ले ते सगळे जळून काबार जाल्ले आसात. पण स्थानिक आमदार जीत आरोलकर